गोय सरकाराची अत्यंत महत्वाकांक्षी योजना ती म्हणजे म्हजें घर योजना या स्किमीचे अंडर जेन्ना ही स्कीम लॉन्च केल्ली तेन्ना खूब जाणांक ह्या स्किमीचेर विश्वास बसनाशिल्लो. आज जेन्ना प्रोसेस जावन सनदी दितात तेन्ना लोकांक भितर आतां उत्सुकता वाडल्या की मुख्यमंत्री सांगतालो तातूंत तथ्य आसा, हे दुसरे कोण सांगता तातूंत तथ्य ना म्हणून. आनी आज हांगा एक्चुअली जेन्ना सनदी लोकांक मेळटल्यो तेन्ना लोकांक कळटलें की मुख्यमंत्र्यान लॉन्च केल्ली ही स्कीम ही कितली बारीक मनशांक फायदेशीर आसा ती. हांव ह्या कार्यक्रमाक आमचे बरोबर आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे मानेस सभापती गणेश बाब गांवकार, आमचे राज्यसभेचे खासदार आनी माजी अध्यक्ष पक्षाचे बाब सदानंद तानावडे, मंत्री आमचो सुभाष शिरोडकार, आमचे आमदार बाब आंतोन वाज, उल्हास तुयेंकार, आमचो बाब अलेक्स सिकेर, निलेश काब्राल आनी बाकीचे सगळे ऑफिसर्स, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज खास टायम काडून मुख्यमंत्री मुद्दम आयला की ताजी फेवरेट योजना ताज्या हातूंतल्यान ताज्या कल्पनेंतल्यान बारीक मनशाक आदार करपाक जाय. सरकाराची गरज कोणाक आसता? मोठ्या मनशाक काय बारीक मनशाक? बारीक मनशाक सरकाराची गरज आसता. आनी बारीक मनशाक घरा खातीर लोक त्रास दीत आसतात. मडगांव सारक्या शहरांत सुद्दां हांव पळयतां बारीक मनीस ज्या घराक रावता ताचेर कोण ना कितें हाडून तें घर मेकळें करपाक सोदता, घर मोडपाक सोदता, घराचें पजेशन घेवपाक सोदता. हे सगळें मुख्यमंत्र्यान विचार करून ताज्या तकलेंतल्यान ही स्कीम लॉन्च जाली. आनी ह्या स्किमीचो फायदो वो मोठो भाटकार घेना. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे प्रधानमंत्री मोदी सांगता त्या भशेन बारीक मनशा खातीर काम करता. आख्ख्या देशांत 80 कोटी लोकांक फ्री रेशन दिता. आनी लोकांक जशें अन्न जाय तशें घर जाय. घर हें अत्यंत म्हत्वाचें. जो पर्यंत घर मेळना तो बायल मनीस सॅटिस्फायड जायना हें लक्षात दवरा. आनी म्हणून बायलेचें स्वप्न आसता लग्न जावचे पयलीं सुद्दां की घोवाचें ल्हानशें घर हाडचें म्हणून. आनी ताज्या खातीर ही संकल्पना मुखार घेवन आज ही स्कीम जी लॉन्च केल्ली ती एक्चुअली पुर्ततेक वता. खुबश्या लोकांनी एप्लिकेशनां केल्लीं आसा. लोकां भितर आज उत्सुकता जाल्या. म्हाका आज सकाळच्यान फोन, अरे आज आमकांय सनद मेळटलें म्हणून तुमी फॉर्मां तरी भरल्या. थोड्यांनी फॉर्मात भरूना. थोड्यांक दिता मुख्यमंत्री येतलो आनी आपल्याक सनद दितलो. पूण एक लक्षात दवरा, कॅम्प जातले वेगळे वेगळे कडेन. फॉर्म भरपाक जाय जाल्यार सरकारी अधिकाऱ्यांक घेवन तुमकां शिकयले वतले कशें फॉर्म भरप. पूण ह्या स्किमीचो फायदो प्रत्येक बारीक मनशाक जावचो गोंयांत अशें स्वप्न गोंय सरकाराचें, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचें आसा. तें पूर्ण करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी सहकार दिवचें. फाटल्यान रावचें न्ही. कितें आसा जाल्यार विचारचें. तरेतरेचें आसा. प्रायवेट जाग्याचेर घरां आसा, सरकाराच्या जाग्याचेर घरां आसा. मुख्यमंत्री डिटेलिंगान सांगतलो, हांव तातूंत वचना. तुमी मोठ्या संख्येन शॉर्ट टायमा भितर प्रोग्राम फिक्स केला. तरी आसतना तुमी सगळे मोठ्या संख्येन हांगा आयले म्हूण तुमच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां. तुमकां उनवणीत येवकार दितां आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गो.